सतेवंत बागेवंत असले शब्द मेळटात. सतेवंत ते द्वित्व व्यंजना आणि त बदलाक ते असा असले शब्द मेळटात. हांगा ये आशिल्ले कडेन हे पळोवंक मेळटा. प्राचीन मराठी हस्तलेखांनी असली प्रक्रिया पळोवंक मेळटा. दुसरो नेम स्वरांचे अनुनासिकीकरण. ज्ञानी हो शब्द बरयताना ज्ञानी आनी मागीर नेजलायझेशनाचो मार्क दिल्लो मेळटा. आतां पुर्तुगेज ह्या रोमी बरपांत एक एम बरयतात ना जाल्यार टिल्ड नेजलायझेशनाचो मार्क बरयतात. शकुनी शकुनीचें नांव बरयतना शकुनी जायते कडेन तो नेजलायझेशनाचो मार्क मेळटा. उपरांत असल्या शब्द जायत्या शब्दांनी मेळची वर्णरचना पळयतना हातूंत अखेरेक येवचो अनुस्वार पळयतना प्राचीन कोंकणीन शब्दांचे अखेरेक येवचो स्वर अनुनासीक व्यंजना उपरांत आयल्यार तो अनुनासीक जातालो अशें दिसता. आतां ह्या शब्दांनी अखेरचें व्यंजन न आसा ज्ञानी आनी शकुनी. देखून ताचे उपरांत येवचो निमाणो स्वर आसा तोय अनुनासीक जाता. तिसरो नेम स्वरांचे ओष्ठीकरण राउंडिंग ऑफ वावल्स. मागीरच्या अक्षरांत उ स्वर आयल्यार ताच्या पयल्या अक्षरांत अस्वरा बदलाक ओ स्वर मेळटा. आतां करूंक करूंक बरयल्लेय मेळटा पूण जायते कडेन कोरूंक सी ए आर अथवा सी ओ आर म्हळ्यार फुडें तर यू आसा कोरूंक थंय अशें मेळटा. आतां करिता म्हूण बरयतात थंय ना थंय केन्नाय एच मेळटा. चवथो नेम मध्याक्षर स्वरलोप सिंकपी म्हळ्यार मदलो मदलें अक्षर मिडल सिलेबल आसा तांतूंत तर आ तांतूंत तर अ स्वर आसा. आतां अ या दुसरे स्वर मेळटा. आतां करता करता म्हणी मेळटा पूण जायते कडेन करिता म्हूण बरयल्लें मेळटा. देट इज ओल्डर फॉर्म करिता. आनी तें मदलो स्वर आसा तो ई ताचो लोप जाल्या उपरांत तें करता जाता. दोनी रुपां मेळटात. तशेंच उरता आसा तें उरता आनी उरता दोनी बसांनी बरयतात. धरिलें धरलें चालू न्हू चाल न्हू पोळू न्हू पोळ न्हू तरणाटो तरुणाटो अशेंय मेळटा. तरणाटो दोनी तरांनी बरयल्लें मेळटा. पांचवो नेम मध्याक्षरांतल्या मध्याक्षर स्वराचें ह्रस्वीकरण. प्राचीन कोंकणीच्या इतिहासांत मध्याक्षरांतलो स्वर आ दीर्घ आ तर आसा तो क्षीण जावन अ जाता. आतां संस्कृत भाशेंत कुमार हो शब्द आसा तो प्राचीन कोंकणीन मेळटा कुंवरू कुंवारू न्ही कुंवरू. आनी स्मशान तें मसण जाता मसण स ह्रस्व. आनी मारजार तें माजर जाता. असलें ह्रस्वीकरण प्राचीन कोंकणीच्या कितल्याश्या तत्सम शब्दांनी पळोवंक मेळटा. देखीक संस्कृत विमान आसा तें विमन अशें बरयल्लें मेळटा. आनी संधान आसा तें संधन अशें बरयल्लें मेळटा. आनी अनाथ हें अनथ अशें बरयल्लें मेळटा. प्राचीन कोंकणींत हेच प्रक्रियेचेर आदारीत एक ध्वनी नेम मेळटा. प्राचीन कोंकणी नकारात्मक क्रियारुपांची परिक्षा केल्यार एक गजाल कळटा. तातूंत नकारात्मक पूर्व प्रत्यय म्हळ्यार प्रिफिक्स जोडल्यार क्रियामुळाचें आद्यक्षर आ आशिल्ले कडेन तें क्षीण जावन अ जाता. कित्याक म्हळ्यार क्रियामुळाचें आद्यक्षर तातूंत शब्दाचें आद्यक्षर न्हय. शब्दांत तें मध्याक्षर आनी शब्दाच्या मध्याक्षरांत आ क्षीण जावन अ जावचें सहज. पयलें आतां कोष्टक पळयात तुमी. न प्लस जाता तें न जाता जाता. न जाता आसा तें न जाता. न लायता
न न लयता न लागता लागता न लगता न लगता न सांगता असा ते न संगता न ऐकता नैकता न घालिता न घलिता न राव हाव थंय न राव असा ते न रव अशें जाता रस्व जाता न मारी ते आसा ते न मरी असले एक वाक्य मेळटा हांव तुका न मरी म्हळ्यार हांव तुका मारिना न टंक न टांक आसा ते न टंक आतां टांक ना म्हणटात हांगाच्या क्रिस्तांव कोंकणीन तेंच उतर तें टंक हांगा हे टांक अशें सवो नेम स्वरमेळ कितल्याशा क्रियारुपांनी नकारात्मक न पूर्व प्रत्ययांतल्या स्वराचे फुडल्या अक्षरांतल्या स्वरांक पूर्ण समीकरण या कंप्लीट एसिम्युलेशन जाल्लें दिसता हेर शब्द रुपांनी वो नेम मेळना आतां न पुरो नू पुरो जाता आनी न दे ने दे जाता न देख हे ने देख अशें जाता न जेवी ने जेवी न मेळ हे ने मळ जालां हे मेटाथिसीस अशें दिसता कित्याक असलीं थोडीं रुपां म्हाका थोडीं रुपां प्राचीन मराठींत मेळ्ळीं थंय न देखे बदलाक ने दखे अशें मेळटा आनी न देणे बदलाक ने दणे अशें मेळटा सातवो नेम महाप्राणत्वाची उडकी हॉप प्राचीन कोंकणीच्या इतिहासांत शब्दाच्या पहिल्या अक्षराचे सुरवातेक अल्पप्राण व्यंजन आणि दुसऱ्या अक्षराचे सुरवातेक महाप्राण व्यंजन आयल्यार महाप्राणत्व दुसऱ्या अक्षरा सावन पहिल्या अक्षरार उडकी मारता देखीक खाक खाक आर्मपीट खाक प्राचीन कोंकणींत ते संस्कृत भाषेंत तें उतर कक्ष आनी प्राकृत भाषेंत कख म्हळ्यार महाप्राण दुसऱ्या अक्षरांत आसा तें पयल्या अक्षराक उडी मारता प्राचीन कोंकणींत तें आनी खाक जाता तशेंच संस्कृत दृढ हें आतां दढ जाता प्राकृत भाशेंत पूण कोंकणींत धड हें आजून हांव म्हाका आयकूंक मेळटा गोंयांत आयकूंक मेळटा हें उतर धई हें आतां संस्कृत भाशेंत दधी महाप्राण दुसऱ्या अक्षरांत आसा तें दही आतां हिंदींत आजून तशेंच आसा दही पूण कोंकणींत धई आनी संस्कृत तस्मीन तें प्राकृत भाशेंत थंय जाता पूण आमचे भाशेंत थंय प्राचीन कोंकणींत थंय आनी बहू आसा तें भोव दश दश आशिल्लें तें प्राकृत भाशेंत दह जाता आनी कोंकणींत धा बाहिर आसा तें प्राचीन संस्कृत आनी प्राकृत दोनी भासांनी बाहिर पूण कोंकणींत भायर पृश्टी आमी आतां फाटी म्हणटा फाट या फाटी ते प्राकृत भाशेंत पट्टी मेळटा थंय हीच महाप्रणाची उडकी हे थंय आमकां पळोवंक मेळटा हांगा थोड्या संस्कृत शब्दांनी दुसऱ्या अक्षराचे सुरवातेक महाप्राण व्यंजन ना देखीक कक्ष तस्मीन पृष्टी पूण ह्या शब्दांच्या प्राकृत रुपांनी महाप्राण व्यंजनांचो विकास जाला हे व्यंजन महाप्राण व्यंजना समान अशें हे लक्षांत घेवचें अखेरचो शब्द आधुनीक कोंकणींत फाट पूण पयलो तसो उच्चार फाट आशिल्लो फाट आशिल्लो महाप्राण सुरवातेक महाप्राण व्यंजन आशिल्ल्यार क्रियारुपांनी न आयल्यार कितें जाता हांगाय महाप्राणत्व दुसऱ्या अक्षरा सावन पयल्या अक्षरार
उडकी मारता. देखी न म्हणता असा ते न म्हणता असा न वरता असा ते न वरता न घडतले ते न घडतले आणि न होते असा ते न होते. हांगा दिल्ली जायती रूपां म्हाका रामायणांत मेळ्ळ्यान पूण हातूंतले एकूय म्हाका रामायणांत मेळूंक ना, महाभारतांत मेळटा. हांगा देखीक दिल्ले शब्द आसात ते दोन भारतांतले, पूण न घडतले आनी न वते हे शब्द दियोगरी बेरूच्या कोंकणी शब्दकोशांतले. मराठींतूय प्राचीन मराठींतूय असली रूपां दिश्टी पडटात. न घे आसा तें, हांव तें न घे म्हळ्यार हांव तें घेवचो ना, घेना, तें न घे जाता. आनी न घालिता आसा तें न घालिता. आटोनेम शब्दाचे सुरवातेक तालव्य स्वर वा अग्रस्वर आशिल्ले कडेन म्हळ्यार ई ए असले स्वर आशिल्ले कडेन ताचे आदी तालव्य अर्धस्वराचे आगम जाता, यचे आगमन जाता. शब्दाचे सुरवातेक ओष्ठ्य स्वर वा पश्चस्वर आसल्यार म्हळ्यार उ अथवा ओ आसल्यार ताचे आदी ओष्ठ्य अर्धस्वराचे म्हळ्यार वचे आगम जाता. देखीक एक आनी ओ टू हे शब्द सामान्यतायेन एक आनी ओ टू अशे बरयल्ले मेळटात. शब्दाचे सुरवातेक तालव्य स्वरा आदी ह आसल्यारय असले अर्ध स्वरागम जाता. देखीक होगडाई, होकल, होडे, हो हे शब्द वोगडाई, वोकल, वोडे, वो अशे बरयले मेळटात. नवो नेम रचे उपरांत येवच्या णचे समीकरण. आतां र आतां आसा तें एल्बियोलर या वर्थस्य व्यंजन, ताचे उपरांत येवचे ण तें तशेंच वर्थस्य जाता. देखीक भक्त प्लस इनी आसल्यारी भक्तिनी, स्वामी प्लस इनी जाल्यार स्वामिनी, पूण दुत्कार प्लस इनी तें पयलें स्वर लोप जाता आनी मागीर तें दुत्कारणी जायना, दुत्कारणी. आनी आतां मॉडर्न आमचे आधुनीक भाशेंत आतां तें दुत्कान्न इतलेंच जालां. पूण प्राचीन कोंकणींत दुत्कारणी अशें मेळटा. चमार प्लस या चमार प्लस इनी चमारणी अशें बरयल्लें मेळटा. आनी तरुणेपण हें उतर तरुणेपण अशें मेळटा आनी तरणेपण अशें बरयल्लें मेळटा. शब्द विन्यासाचे थोडे थोडीं लक्षणां पळयात. नामा मदीं एका उपवर्गांत रावू, उपावू, अन्यावू, अध्यावू असले जायते शब्द मेळटात प्राचीन कोंकणींत. आतां हांगा थंय हांवें उदाहरण तुमकां उदाहरणां दिल्यान रावू नॉमिनेटीव सिंगुलर मूळ एक वचनांत रावू, पूण दुसरे कडेन राय जाता तें बहुवचनांत राये आनी दुसरे कडेन राया, राया, राया अशें. त्याच भाशेन उपावू आसा तो उपाये आनी अन्यावू अन्याये, अध्यावू अध्याये. ते एक वचन जावन बहुवचनाक अथवा दुसऱ्या रुपांनी करताना ते वो आशिल्ले कडेन य मेळटा. हें आतां मेळना. आतां आमच्या म्हाका दिसता आधुनीक बोली आनी चड करून एकच रूप उरलां रा आनी आमी आतां राव म्हणना, राय म्हणटा. राय रायाक उपाय, अन्याय, अध्याय अशें म्हणटात. पूण त्या कालाचे भाशेंत रावू, उपावू, अन्यावू, अध्यावू अशें म्हणटाले. आधुनीक कोंकणींत असल्या नामांचें एकच रूप मेळटा तेंच. विशेशणां मदीं दुसऱ्या वर्गाचीं विशेशणां पळयात. हीं विशेशणां आधुनीक कोंकणींत अव्यय जाल्यात. आतां वायट, तो वायट, ती वायट, तें वायट, आमी आतां एकच रूप आसा वायट. पूण प्राचीन कोंकणींत